आयची होम रेमेडी जी आसा न्ही ती स्पेसिफिकली पावसाळ्यान थंडेन अशा टायमार मुद्दम वापरपाची आणि स्पेशली ताणी वापरपाची जांकां जॉइंट पेन आसा. म्हणजे कोणाचेय आता जाणटेपणान म्हण धोपरां दुखतात किंवा एल्बोज दुखतात किंवा अशे हात किंवा बोटां सुद्दां कांय जाणट्या लोकांक त्रास जातात, दुखतात रातची न्हिदता आसतना. कित्याक जाणा क्लायमेट थंड जाल्ले आसता, पावसाळ्यानूय एक एकदां थंड जर पावस पडत तेन्नाय हे त्रास जातात किंवा जेन्ना थंडी वाडटा डिसेंबर जानेवारी जर तर मातशें थंड क्लायमेट आसता न्ही त्या वेळार हे मुद्दम तुम्ही वापरून पळयात. एक म्हळ्यार ताका तिळाचें तेल जाय पडटलें तुमकां, म्हणजे सेसमे ऑयल म्हणटात आमी, कळ्ळें. सेसमे ऑयल जें आसा न्ही तें एक 50 ml जर तुम्ही घेवशात जाल्यार तातूंत 6 ते 7 बोयो गार्लीक लसूण, कळ्ळें, ताज्यो 6 ते 7 पॉड्स लसणेचे घेवन ताका मातसो कट मारून त्या तेला भितर घालपाचें आनी एक कुलेर भर वोंवो म्हणजे अजवायन ते तातूंत भितर घालपाचें आनी तें तेल बॉयल करपाचें. ते बॉयल करून ताका बरो बारीक गॅसाचेर दवरून ते बरें बॉयल जाले, तुमकां जाय तितली क्वॉन्टिटी करूं येता, मातशें तितलेच लसूण आनी अजवायन ताचे वाडोवचे पडटले तुमी. तेन्ना ते सगळे बॉयल करून मागीर ते लसूण जेन्ना ब्राउनिश जाता न्ही तेन्ना ते तेल बंद करप आणि ते थंड जाले की ते सगळे लोसणी सकट वोंव्या सकट ते ग्लास जारान स्टोर करून दवरचें. जेन्ना जेन्ना तुमकां दूख जाता आंगाक, खंय आंगाक दुखू येता, जॉयंट्सूच अशें न्ही पण आंगाची खंय दूख जाता न्ही थंय न्ही फक्त तुमी कितें एक्सिडंटल म्हणजे कट्स बिट्स आशिल्लो दूख न्ही, कळ्ळें, ही फक्त जॉयंट्साची पेन किंवा भितरले भितर आंगान एक एकदां दूख शी जाता ती दूख जे आसा तेन्ना ताका हळंग म्हणजे अशें हातांनी ताका मसाज करचें, चड रगडपाची गरज ना, जितले तुमकां बेर जाता तितले प्रेशर घालून ते रगडपाचें आनी धोपराचे दुखेक सुद्दां हे लावूं येता आनी चड बरें वयल्यान. सदां रातचे सुद्दां लावून जर तर तुमी ताजेर एक गरम शेक मारत न्ही तुमकां चड रिलीफ फील जाता. ह्यो गोश्टी ज्यो आसा हांवें स्वता केल्ल्यो आसा आनी म्हाका हातून खूब रिलीफ जाता. म्हणजे बॉडी एक बी केन्नाय जाता जाल्यार म्हजे कडेन हे तेल केल्लेच आसता आनी हांव हे वापरतां. तर म्हणून म्हाका हे तुमकां सांगन दिसलें. बरें, तातूंत दुसरें आनी एक मेन्शन करन दिसता म्हाका, जाका चडशे जॉयंट पेन्स आसात न्ही त्या मनशान आपल्या जेवणान जाता तितले पर्यंत तिळाच्या तेलान जेवण करचें. म्हणजे आमी गोंयकार आमी खोबरेल तेल वापरताच, पण रिफायंड तेलां जाता तितली कमी करची, नाल्यार किचनान ती बंदूच करून उडोवची आनी खंयच्यान मेळटा थंयच्यान प्युअर ऑयल किंवा कोल्ड प्रेस्ड ऑयल जाका परवडटा, कित्याक कोल्ड प्रेस्ड ऑयल मातशें म्हारग आसता पण ते कमीच लागतात. तिळाचे तेल अवश्य आपल्या जेवणान इन्क्लूड करचें आनी डिफरन्स पळोवचो आनी म्हाका मुद्दम सांगात.